धनगरा खातीर जी मागणी हांगा म्हणजे जो प्रश्न अजून हे आसा ताका दसाच लावपा म्हणटा अशें एक हावज कमिटी काडची आनी त्या डेलिगेशन गोंयांत येवन ताजो रिपोर्ट म्हणजे सादर करचो, जेणे करून आमकांय बी हें म्हणजे जावपाक आनी बऱ्या पडटलें. ही विनंती आमी तेंच्यांनी केल्ली आसा. तेजे भायर आमी तांकां काही 7 डिमांड आमी जे ठराव पास केला तेजी हे दिल्ली कॉपी दिल्ली आसा आनी तेजे डिमांड मागणी केल्ली आसा आमी की तातूंत भितर प्रामुख्यान आमकां होच मुद्दो म्हळ्यार आमकां एस टी स्टेटस जाता बेगीन दिवचो. दुसरें आमकां आमचो एक ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन वयचें अशें म्हणून आमकां प्रत्येक पावटी मिनिस्टरान आमकां आश्वासन दिलां, हावजाक सुद्दां म्हाका दीत आसता. पूण आजून दुर्भाग्य अशें की आमकां तांकां एपॉयंटमेंटूच होम मिनिस्टर दिना. आतां गेली वरस भर जाल्यार ते रिमायंडर धाडटात आपले पर्यंत करता काम, पूण तांकां एपॉयंटमेंट आजुनूय ऑल पार्टी डेलिगेशन हांगसर घेवन वचपाक एपॉयंटमेंट सुद्दां ते म्हणजे गृहमंत्र्यान दिल्लो ना. हेजे खातीर तुमी खंय तरी पाठपुरवठा करचो आनी जाता तितले बेगीन ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन थंय वयचें, जेणे करून हाजी चर्चा करपाक.